Hello and welcome to Ingova's News. Let's start with today's update. Vijay Sardesai has criticized the lack of coordination between the administration, declaring the administration is gone to the dogs. He urged the media to publish his statement without fear, vowing to substantiate his claim in the Assembly House today. Sardesai's bold remark highlight his frustration and commitment to addressing administrative inefficiency. That Chief Minister of Revenue. Lack of coordination and the administration has gone to the dogs. ते काल हांवें म्हणलां ते तुमी कशेंच कॅरी करना, कोणाक ताका भिवू नाका, कॅरी करात की administration has gone to the dogs and we'll prove it today again in the house how the administration has gone to the dogs and there is absolutely no coordination between cabinet colleagues, between the chief minister and his colleagues. That is how they speak in different tones. हे अशें जायता पुणून सावथ तो कोण तो संबंदीत तिथे एडमिनिस्ट्रेटराक सस्पेंड केलो नाजाल्यार ट्रान्सफर केलो तें एक जालें तो फूल आसतालो पूण जो तुमकां रॉंग एडवायस दिता आनी त्याचे खातीर तुमी यू बिकम द लाफिंग स्टॉक फॉर द एंटायर पॉप्युलेशन. द न्यूजपेपर्स बिकम द लाफिंग स्टॉक. हे सगळे अशे न्यूजपेपर ताका शोकच पुजो वचना मरे कशी ती ते एनिमल हजबंड्रीचे सेक्रेटरी ते काल मिनिस्टरान परत प्रेस घेवन हे सांगला की तो म्हणटा ती पॉलिसी डॉग फिडिंगाची म्हणटा आणि हो वेगळो विषय म्हणटा. पळयला ते तो म्हणटा ती डॉग फिडिंगाची पॉलिसी तशी ना, ती एग्रेसिव्ह डॉग्सांक कशें ती कॉम्प्रिहेन्सीव पॉलिसी ताजे परस आनी बरी पॉलिसी ना. हे ताणी कोर्टाक सांगिल्लें, मिनिस्टराक सारको ब्रीफ करूंक ना. आज हांव तो मिनिस्टराच्या डिमांड्साक सगळें काडटा. डॉग फिडिंगाक पॉलिसी आसतली, कुत्र्यांक खंय खावप पूण ती पॉलिसी आसतली. कितें उलयता ते कुत्रे एग्रेसिव्ह जाता तांकां खंय पोसप, ते टेरिटोरियल डॉग म्हणजे तांकां कशें रिलोकेट करप सगळी पॉलिसी. इट्स अ कॉम्प्रिहेन्सीव पॉलिसी. यू कांट हॅव अ पॉलिसी. आनी तो कितें सांगता तो की तांचे एग्रेसिव्ह कुत्र्यांचो बंदोबस्त करपाक म्हळ्यार बंदोबस्त म्हळ्यार कितें तो बंदोबस्त म्हळ्यार दिगंबर कामत सांगता तो फारण मारपाचें शेपड्यो घेवन पोट दिवपाचें केन्ना जातालें तो बंदोबस्त कसलो बंदोबस्त म्हणटा तें कळना म्हाका. तुमी ताका विचारपाचें मरे तुजें हे पळयलां हांवें तें बंदोबस्त करपाचो म्हणटा. बंदोबस्त म्हळ्यार कितें? वॉट इज द मिनींग ऑफ बंदोबस्त? आतां सोदचें म्हणलें म्हाका डिक्शनरी कितें तें बंदोबस्त म्हळ्यार कुत्र्याचो बंदोबस्त करपाक पॉलिसी जाय म्हणजे पुलिसे कडेन धाडटलो फाल्यां बंदोबस्त म्हणून. तितून विजय बाब तुमी जेन्ना एडमिनिस्ट्रेटीव हे गजालींचेर उलयता आमी पळयता नॅशनल लेवलाचेर ह्या दिसांनी IAS ऑफिसरांचेर वेगवेगळे कितें चालू आसा तांकां मत बांदला. कित्याक इलेक्शनाच्या टायमार सगळे अशे हवेन 400 पार भोंवताले पूण तांकां दिसलें की आमचे फुडें कोण ना म्हणून. सो ते आतां सगळे दिवे लायतात, गाडयो सोदतात, भाटांक घेतात, पिस्तोलां दाखयतात, ते सगळें चालू आहा. गोंयांत चलता ताजे परस व्हडल्या स्केलीचेर आमच्या देशांत चलता. आनी गोंयचें इंटिग्रेशन अशें जाल्लें आहा IAS IPS लॉबी येता आनी हे जे भशेन ताचे फुडें शरणागत जाता ते अशें जाता की गोंयचें अस्तित्व आमची लोकल लिडरशिपीचें स्पायन हें नाच म्हणून जाता. आनी देन वी बिकम अ कॉलनी ऑफ द सेंटर. वी शूड नॉट बी अ कॉलनी. वी आर एन इंडिपेंडंट स्टेट with a very distinct identity and the whole issue we come here to speak about is about our identity. गोंयकार म्हणून आमी आमचें वेगळें कितें हें जें आमचें अस्तित्व आहा तें आमी जितें दवरूंक जाय. ते ओके IAS ऑफिसर IPS ऑफिसरां कडेन सलाम मारून न्हिदपाची गरज ना. फर्म रावपाक जाय. हें दीस इज अवर लॉ, दीस इज अवर कन्वेन्शन, दीस इज अवर कल्चर एंड वी आर गोइंग टू स्टँड बाय इट. हें सांगपाक हे सरकाराक दम ना. ओपिनियन पोल डे हांव तें भितर ओपिनियन पोल डे म्हणटा रिजोल्युशन ताणें मूव केलां की ताका ऑफिशियल स्टेटस दिवचो. ओपिनियन पोल डे 2018 ऑफिशियली ऑर्गनायज केल्लो आमच्या मडगांवांत आनी ओपिनियन पोल स्क्वेअर म्हणून केल्लो. आनी तो ओपिनियन पोल डे ऑफिशियली करपी मनीस आशिल्लो मनोहर पर्रीकार. ह्याने सांगिल्लें की त्या दिसा गोंय खरें इंडिपेंडंट जालें म्हणून. इन द ट्रू सेन्स ऑफ द टर्म इंडिपेंडंट. गोवा बिकेम इंडिपेंडंट विथ इट्स ओन आयडेंटिटी ऑन द 16th January 1961 1966 कितें. सो ती डेट ताणें सांगून तें हें उलयल्लें आहा. हो मुखेलमंत्री ताचो फोटो प्रमोद सावंत फाटल्यान दवरता
हांव प्रमोद सावंताक मदीं क्रिटिसायज करतालो आनी अटॅक करता मागीर सावंतवाडी सरकार म्हाका कॅबिनेटांतलो काडलो म्हणून म्हणनाशिल्लो की तांणी जें हांवें सुरवात केलें तें बंद उडयलें म्हणून म्हणटालो ताका. सो रेजोल्युशन अशें जावंक जाय आशिल्लें की टू रिस्टार्ट द ऑफिशियल स्टेटस ऑफ द ओपिनियन पोल, नॉट टू गिव इट स्टेटस. दैट स्टेटस इज ऑलरेडी देयर. आय विल स्पीक अबाउट दीस इन कळ्ळें तुका न्ही. आनी थंय आतां BJPचे आमदार बी आहा, एकलो तरी आहा, तांणी सांगिल्लें आनी फुडल्यो खबरो मागीर वाचून दाखयता.